मोगाच्या टी वीक्षकांनो जेजू क्रिस्तान हांव तुमकां स्वागत मागता तशेंच आमच्या मदें पास्टर आयवान आसात तांकां हांव स्वागत मागता जेजूच्या नांवान मोगाच्या नांव फाटल्या सबार तेंपान आमच्या आसरी टीव्हीन विविध तरेचे कार्यक्रम तुमी पळोवन आसात आनी जायते जाणांक ह्या कार्यक्रमांत जावन आसरी टीव्ही येवच्या कार्यक्रम जावन जायते आशिर्वाद जाला जायते जाणांक 7 जाणां जाल्यात म्हण आमी जाणत आहोत मोगाच्या नांव आज एक आमी नवे प्रोग्राम करूंक प्रारंभ करता आमच्या मदें आज पास्टर आयवान मोंतेरो मँगलोरतावन आयल्यात आनी तांचे सांगता आमी एक बरी खबर म्हणले कार्यक्रम मागीर आसा प्रारंभ करता आनी तुमकां सर्वांक ह्या बरी ह्या खबरेच्या कार्यक्रमात स्वागत मागता आनी तशेंच पास्टर आयवान आमच्या मदें आसात आनी ह्या सविस्तार कितें बरी खबर म्हणल्या विशयांत आनी बरी खबर खंय आसा सांगला पळोवंक गेल्यार ती आसचे पवित्र पुस्तकान मात्र आनी त्या विशयांत आमी सविस्तार पास्टर आयवाना सांगता आमी चर्चा करता आनी प्रोग्राम खंडीत तुमकां आशिर्वादाचें जावन दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा पास्टर आयवान परत आमी तुमकां स्वागत मागता ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदें तुमी आसात खंडीत जावन आमकां एकदम व्हरतो संतोष कित्याक म्हळ्यार आमच्या मोगाच्या कोंकणी लोकांक आमी एक ह्या आसरी टीव्हीन कित्याक देवाचे उतार परगट जाय जेजू क्रिस्त म्हणटा संवसारी पंथान वचा सुवार्थ परगट करा आनी तांकां कितें सांगा हांवें तुका तांकां शिकया म्हूण पळयत पुस्तक आमी पळयता पास्टर एक खंडीत जावन कित्याक आमी एक नवे कार्यक्रम आमच्या लोकांक आमी दिते आसा पास्टर बरी खबर म्हूण एक हे कार्यक्रम जावन आसा बरी खबर म्हण आमी खंय पळोवं येता आमकां पयलें जावन ह्या कार्यक्रमा खातीर हांव देवाक काळजांतून रगान दितां आनी देव बरो देव जावन आसा आनी आमचो कोंकणी लोक मोगाळ लोक भक्तीपण असो देव बेरेन तसो लोक आनी तांकां आज ही बरी खबर पवित्र पुस्तकांत हांव सारकें समजोन दिवंक हांव आशेतां कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयता संवसारांत साबार तरेच्यो खबऱ्यो आसात खंडीत बरी खबरी आसा गूड न्यूजय आसा बॅड न्यूजय आसा आमी पळोवचें तर जाल्यार एकल्याक आतां एक काजार आसा तर जाल्यार ताका ती एक बरी खबर ताका पूण ताज्या नेबरा कडेन जर तर एक मरण आसा तर जाल्यार तांकां तें बॅड न्यूज तशेंच आमी पळयता संवसारांत आज आमी माध्यमां मुखार आमी पळयता न्यूज चॅनलांत पळयता पेपरांत आनी वाचता साबार खबर आमी पळयता न्हू सगळ्या आमकां एंगलार दिसता आमकां बॅड न्यूज कुणी जावचें पळयता आमी मर्डर एक्सिडेंट कुटुंबां मदें झगडें घोव बैलां मदें झगडें असले संगती पुरो संवसारांत घडून आसात घडून चड जाती आसात चड जातीत आसा आतां आमी पळयता आमी सगळ्या संवसाराक आतां संवसारांत आमची खबर कितें म्हणून सांगला कोरोना भिरांत सगळ्या लोकांक ह्या पिडे वरवीं ह्या व्हायरसा वरवीं मारणांतीक व्हायरसा वरवीं भिरांत आसा भायर वेता आसतना भिरांत घरा प्रायवंत आसात घरा भितरी भिरांत जर तर म्हणी घरचे सांदे तरणाटे भायर वचून घराच्या भितर येता आसतना जाल्यार थंय आसल्या प्राय आसतांक आनी पिडे आसतांक एक तरेची भिरांत त्या व्हायरस आमकां येता कोण ना म्हूण सावन एक तरेची भिरांत आसा तशें आमी पळयतना संवसारांत आमी पळोवनचे न्यूज पळयतना सगळी आमी पळयता पाड खबर बॅड न्यूज आमी पळयता आसा आसूंक पुरो आतां एकलो जर तर एकलो भुरगो तरणाटो बरें तो मार्क्स स्कोर काडन पास जाता जर जाल्यार डिस्टिंक्शन पास जाल्यार ताका ती बरी खबर तें फेल जाल्ल्याक ताज्या घरा दुखाची खबर एक तरेची बेजाराय हो आमचो चेरको शिकना फेल जालो ताजें फ्युचर कितें म्हणलें ताज्या घरच्यांक तांच्या कुटुंबाच्यांक ती एक दुखाची बेजाराची खबर पूण पवित्र पुस्तक आमकां दिता बरी खबर पवित्र पुस्तकांतून आमी पळयता बरी खबर एक विशय सांगल्यार आमी संवसारी खंयचेय बूक खंयचेय वाचल्यार खंय गेल्यार थोडे तेंप थोडो काळ थोडो वेळ एक समाधान संतोश एक बरी खबर आमकां आयकोंक मेळटा आनी ताजे उपरांत इल्लेशें तें म्हळ्यार जावंक पुरो एक दीस 2 दीस एक हप्तो चड म्हळ्यार 1 म्हयनो ताजे परतून फाटल्यान सांगती परतो रिपीट जातात म्हळ्यार सारकें इल्लेशे वेळ बरी खबर आयकोंक मेळल्यार ताका एक टायम आसता इतलो तो टायम म्हणून त्या टायमा उपरांत ती जाय आयक मागीर तितून तुका कोणाक समाधान या इंट्रस्ट आसना आसक्त आसना तुमी सांगचे देवाच्या उतरा विशयान पवित्र पुस्तका विशयान वय खंडीत जावन आज तुमी सांगलें सारकें तें 100% हांव तुमचें सांगता एग्री जाता हें ट्रुथ कितें म्हळ्यार साबाराज बूक आसात नॉवेल बूक आसात कादंबरी पुस्तकां आमी म्हणटा स्टोरी बूक ते वाचता आसतना आमकां थोड्या वेळाक कितें म्हणून सांगल्यार आमकां एंटरटेनमेंट दिता
थोड्या वेळाक टेम्पररी टेम्पररी उपरांत सिच्युएशन सेम तशेंच आसता वय तित्त कंत तित्त बेजाराय तित्त दूख तेत्त बनपास तेत्त सांकल्यो आमी पळय तेत्त बाउंड्री भितरत आमी आसता कित्याक म्हणून सांगल्यार हे संवसाराच्या मनशांनी तांचें जिवीत जावन दी तांच्या अनुभवान पळयल्यो संगती तांणी बरयल्यात हे टेम्पररी आमकां एक तराचें काल दिता म्हणून सांगल्यार एक तराचें रिलीफ दिता पूण पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतार खंडीत पवित्र पुस्तक देवाचें उतार एकलो तत्वज्ञानीच्या विशयान हांवें वाचलें ताजें स्टेटमेंट हांवें वाचलें ताणें सबार बूक पयनाच्या वेळार ताणें व्हरून गेलो तो सबार बूक 150 तो पयन करता आसतना सुमार 200 कितें बूक ताणें खान गेले टायमपास करचे खातीर आनी सगळे बूक ताणें वाचले वाचून वचून एक एक बूक आसा रे दर्योक तो उडयलो ताणें पूण लास्ट एक बूक ताणें ताजें सांगतास हो बूक मोलादीक बूक हो बूक म्हाका जिवीत हो बूक म्हाका उजवाड दिता आनी सांगत आसता म्हजो हो बूक कित्याक म्हळ्यार तो बूक जावन आसा पवित्र पुस्तक हें देवाचें उतार हें देवाचें उतार सदांच म्हज्या सांगत आसा आनी हें देवाचें उतार म्हाका राखता म्हाका सांबाळटा म्हाका देव असो मोग दिता देवाची म्हाका कृपा दिता म्हणलें समजून ताणें ताजें तें असलें 200 बुकांत हर एक बूक ताणें काल केलें वाचलो समजून मेळ्ळें आनी उदकाक ताणें उडयलो पूण एक बूक ताजें सांगत आसतना दोंगन गेलो बूक जावन आसा पवित्र पुस्तक देखून आज आमी पवित्र पुस्तकांत न्हू आमी पळयता तुमी आज विचारलें सवाल बरी खबर म्हळ्यार कितें गे म्हूण सांगून बरी खबर तर आज संवसारांत आसची बरी खबर एक थोड्या लोकांक एक बरी खबर आसूंक पुरो काजार जाला उपरांत भुरगीं जातात बरी खबर विचारतात न्ही गे आतां तरणाट्यांक प्रायज जाता आसतना विचारची एक रीत आसता गूड न्यूज आसा गे गूड न्यूज काजार जाल्या उपरांत भुरगीं जाताना विचारता गूड न्यूज आसा गे म्हणून एका व्यक्तीक सीमीत जावन आसा पूण आज आमी कितें लोकांक आज तिळसिता गे ही बरी खबर जावन आसा सगळ्या संवसाराच्या लोकांक खंडीत सगळ्या संवसाराच्या लोकांक एक बरी खबर जावन आसा लूक चॅप्टर 2 वर्स आमी 10 आनी 11 वाचया लुकान बरयले सुवार्ता दुसरो अवस्वर वोळ 10 आनी 11 देवदूत तांकां भियेनाकात सगळ्या लोकांक व्हड संतोशाची खबर तुमकां सांगता वय म्हळ्यार भियेनाकात सगळ्या संवसाराक व्हड संतोशाची बरी खबर तुमकां सांगता ते कितें म्हळ्यार आयच्या दिसा तुमच्या खातीर दाविदाच्या नगरी सुडोंदार जल्मला तोच तूं क्रिस्त सरस्पूर आमी हांगासर आमी पळयता देवदूत सांगता भियेनाका सगळ्या लोकांक ह्या संवसारांत आसच्या हर एका लोकांक म्हळ्यार हर एका मनशाकुलाक हर एका पंगडाक तो जात धर्म कांय ना खंयचे ना धर्म ना जात ना हर एकल्यांक मनशाक मनशाकुलाक सगळ्या लोकांक संतोशाची बरी खबर तर हर एकल्यांक गूड न्यूज हर एकल्यांक गूड न्यूज केलें म्हळ्यार संतोशाची बरी खबर तुमकां सांगता ते कितें म्हळ्यार आयचे दिसा तुमच्या खातीर दाविदाचे नगरी सडवंदार जल्मलो तोच क्रिस्त सर्वेस्वर तर सगळ्या संवसाराक आज मनशा कुळाक बरी खबर खंय तो नायला गे म्हणून सांगल्यार सर्गीन तावन संतोशाची बरी खबर सर्गीन तावन देवदूत आंज बडवो येवन मनशा कुलाक एक बरी खबर हाडनात कितें म्हळ्यार संतोशाची बरी खबर व्हडा संतोशाची बरी खबर ते कितें गे म्हणून सांगल्यार भियेनाकात म्हणटा फर्स्ट मेसेज देवदूतान हाडली भियेनाकात कितें म्हळ्यार तुमकां एक बरी खबर आसा तुका एक संतोशाची खबर आसा कितें म्हळ्यार आयच्या दिसा दाविदाच्या नगरी सडवंदार जल्मला आनी तो जावन आसा क्रिस्त तर सडवंदार म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें सोडवून दिवचो मनशा कुलाक सुडका दिवचो पातका तावन सुडका काळो तावन सुडका बनपसा तावन सुडका सोडवंदार तर आमकां सोडवणी तर क्रिस्ता मारिफात आज आमकां बरी खबर कितें म्हणून सांगल्यार आमकां सोडवण मेळ्ळ्या म्हळ्यार असो अर्थ जावन आसा म्हळ्यार एक ल्हानशें जाल्यार ह्या संवसाराक खंयच्याय संगतीन जावन आमकां सोडवण ना जावं पुरो डिप्रेशन पिडा नाना ते समस्या नाना ते कश्ट आनी खंयच्यान म्हळ्यार टेम्पररी आमकां मेळोंक आसा तत्कालाचे थोडे आमकां मेळोंक आसा जाल्यार ही बरी खबर कितें सांगता
सगळ्या संवसाराक संतोषाची बरी खबर वय. हातूंत एक संतोष आसा न्ही? संतोष वय वय. ती संतोषाची खबर कितें म्हळ्यार सोडवंदार जल्माला सोडवणदार जल्माला हय सोडवंदार आज सोडवून दिवचो हय क्रिस्त म्हळ्यार अनॉइंटेड वन अभिषिक्त अभिषिक्त क्रिस्त म्हळ्यार नांव सरतो अभिषिक्त हय. आनी सोडवून दिवचो देव म्हूण सोडो हय सोडवण दिवस गॉड ऑफ सॅल्वेशन हय बरी खबर जावन आसा सोडवणदार सोडवणदार जल्माला कित्याक गे म्हूण सांगल्यार मनशा कुळाक सोडवण सोडवण दिवच्या खातीर मनशा कुळाक सुटका दिवच्या खातीर तर ही बरी खबर कितें गे म्हूण सांगल्यार सर्गींची खबर सर्गीची खबर हे न्यूज ह्या संवसाराची न्ही बरी खबर हय. सर्गीन तावन देवान मनशा कुळाक दिल्ली बरी खबर कितें गे म्हूण सांगल्यार आयचे दिसा दाविदाचे नगरे ह्या संवसारांत तुमकां सोडवून दिवंक एकलो सोडवंदार जल्माला तो जावन आसा क्रिस्त क्रिस्त आतां आमी हांगासर आमी पळयता पयले बरी खबर कितें म्हूण सांगला देव मनीस जालो हय देव मनीस जालो मनीस जालो गॉड वॉज मॅनिफेस्टेड इन द फ्लॅश फर्स्ट तिमोथीकारांक बरयलें पत्र 3ऱ्या अध्यायांत आमी पळय 3रो अवस्वर वर्ल्ड 15वें म्हणटा हय. देव मनीस जालो हय सैमांत आयलो तो मनशाची सायम घेवन आमच्या मध्ये ह्या संवसाराक आयलो ती बरी खबर हय. जर तर सर्गींचो देव ह्या संवसाराक आयला तर जाल्यार कितें व्हडली बरी खबर खंडीत. म्हाका एक उडासा घेता जुलय 20th 1967 फॉर द फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑन द 20th जुलय 1967 67 हां 67 नंतर आमी फर्स्ट टायम पळयता मनीस चंद्रमाचेर ताणें पांय दवरलो पांय दवरलो अपोलो सॅटेलायट अमेरिकांत धाडलें हय नील आर्मस्ट्रॉंग फर्स्ट टायम ताणें काय गेलें चंद्राचेर पांय दवरलो चंद्राचेर ताणें पांय दवरलो ताका सगळे लोकांक एक न्यूज आयले एक बरी खबर कित्याक म्हळ्यार मनीस चंद्राचेर गेलो हय. चंद्राचेर ताणें पांय दवरलो व्हडली बरी खबर सगळे संवसाराक बरी खबर अमेरिकाचो नील आर्मस्ट्रॉंग ताणें एक साधन केलें कित्याक म्हळ्यार ताणें कंप्लीट ह्या अर्थाचे एटमॉस्फियरांतून तो भायर गेलो तो भायर गेलो हय ह्या संवसाराच्या हय आमी पळयता हांगाच्या एका वातावरणांत तो कंप्लीट भायर गेलो चंद्रमा गेलो तो हय ती सगळ्या संवसाराक आमी पळयता आमी मिडिया न्यूज पेपरांनी खबर प्रगट जाली सगळे संवसाराक खबर प्रगट जाली सगळे संवसाराक संतोष तर 2000 वर्सां आदी सर्ग आनी संवसार असलो देव महिमेवंत देव ह्या संवसाराक आयलो हय सर्ग देव ह्या सर्ग आनी संवसार असलो देव हय ह्या संवसाराक आयलो ह्या संवसाराक आयलो मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो संवसाराक आयलो ती बरी खबर खंडीत तो ह्या संवसाराक येता आसतना फर्स्ट तिमोथी 3:15 म्हणटा हय देव मनीस मनीस जालो सत कितें म्हूण सांगल्यार भक्तीपणाक आदार जाल्ले एक सत कितें म्हूण सांगल्यार देव मनीस जालो मनीस जालो हय तो मनशाचे सैम घेवन ह्या संवसाराक आयलो आमी त्या वेळा पळयता देवदूतांनी प्रगट केल्ले सत कितें म्हूण सांगल्यार जेजू केदाळा हांगा जल्मालो गे देवदूतांनी म्हळें संवसारांत मनशा कुळाक समाधान सर्गी देवाक महिमा महिमा जेजू केदाळा ह्या संवसाराक आयलो त्या वेळेला आमी जालो सगळ्या सर्गांत काल जालें महिमा देवाक महिमा मेळ्ळी महिमा जाली हय देवाक महिमा जाली खंडीत देखून आज हांव विक्षकांक सांगूंक आशें येता आज जर तर तुमच्या जिवितांत तुमकां बरी खबर मेळूंक ना तुमी जर तर आणखी एक बनपसंद आसात हय काळो कांद आसात कश्टांत आसात ह्या तुमकां सुटका आणखी लाबोना तुमी पिडेस्त जावन आसात गुलामपणान स्लेव जावन जियेतात आज एक बरी खबर आसा भिरांत आसा भिरांत आसा तर जाल्यार तुमकां फ्युचराचे भिरांत आसा भुरग्यांच्या विशयान तुमकां भिरांत आसा तर जाल्यार आज एक तुमकां बरी खबर आसा देवदूत सांगता भिये नाकात भिये नाका देवदूत सांगता भिये नाका भिये नाकात आज हांगा कोरोना आसूं की पुरो पूण आमकां एक बरी खबर आसा जेजू क्रिस्ताचेर आमी बरवस दवरच्या मारिफात हय जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार जावन आमी स्विकार करच्या मारिफात आमकां एक सर्गींच्या रजातावन आमकां एक बरी खबर आसा कितें म्हळ्यार भिये नाकात भिये नाका सोडवणदार आमच्या सांगात आसा सांगत आसा आनी बरी खबर कितें तो सोडवणदार क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा आमेन इमानुएल इमॅन्युएल ताचें नांव गॉड विथ अस इमॅन्युएल केदळा पर्यंत संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो तरी बरी खबर न्ही खंडीत खंडीत देव आमच्या सांगात आसा तर जाल्यार पावल रोमाकारांक बरयतना म्हणटा जर तर देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार आमचे विरोध रावतलो कोण रावतलो हय खंडीत आमच्या सांगाता देव आसा ही बरी खबर जावन आसा
ही कोणाक जावन आसा पास्टर ही बरी खबर म्हणटा देवाच्या उतरां म्हणटा सगळ्या संवसाराक. आतां थोडे जाण म्हणटात ही क्रिस्तांव मात्र म्हणून सांगून ही क्रिस्तांव मात जाता ही बरी खबर आनी ह्या बरी खबरेन आटापून घालें आसा. पळा देवाच्या उतरांतून आमी पळोवचें जर जाल्यार ही बरी खबर एका पंगडाक मात्र सीमीत जावं ना. ना ही बरी खबर आमी पळय सगळ्या लोकांक म्हणटा हय हांगा पवित्र पुस्तक सगळ्या संवसाराचे लोक आनी जो आमचे तिसरो अवस्वर 16वें वळ म्हणटा देवान संवसार समोग केलो. सगळ्या संवसार संवसार समोग करणं ताज्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक ताणें दिलो. दिलो ताजेर विश्वास दवरतलो अरे एकल्यानी बाचावी जोडी जोडी जे म्हण ताका दिला. तर ही बरी खबर एका पंगडाक सीमीत जावना सगळ्या मनशाको लागीं बरी खबर. मनशाको. पूण हातून डिफरन्स कितें गे म्हणून सांगल्यार देव जावन आसा मोग. मोग गॉड इज लव. देव अरे एकलो समोग करता पूण हांव देवा समोग करता गे. देव मोग करता. देव सगळे संवसार असो तो मोग करता. हय तांणी रचले रचना मनशा कुळाक तां नसला. पूण हांगासर आमी पळयता देव मोग करता. ही बरी खबर सगळ्यांक आसा पूण स्विकार करचे म्हजे वैयक्तीक जावन आसा. देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता ते देवाचो मोग आमी कसो करचो. पूण तेंचं क्वेश्चन कितें म्हणून सांगल्यार पळय हांगासर आतां देव जावन आसा मोग देव हर एकलो सो मोग करता तातूंत डावट ना. ना हय हर एकलो सो ह्या संवसारांत आमी जे येता पर्यंत क्रेस्त दुबळो ना देवा थंय खंयचोय भेद ना. भेद ना हय हर एकलो देव दुर्बळ्यांचो ग्रेस्तांचो सगळ्यांचो देव मोग करता. एकतल्याक मोग करता. एकच सारके मोग करता देव. पूण हांगासर आमी पळयता आमी देवाचो मोग करता म्हणल्यार क्वेश्चन हय देवाचो आमी मोग ही बरो खबर कोणाक तर कोण देवाचो मोग करता तांकां. रोमाकारांक बरयले पत्री 8व्या अध्यायान आमी पळयता 8वो वळ 28 अवसर आमी पळयता देवाचो मोग करतेल्यांक हय ताणें देवाचो मोग करतेल्यांक हर एक संगती तांच्या बऱ्यापणाक देव कर देवाचो मोग करतेल्यांक. तर जेजून एक मागणें केलें न्ही जेजून सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर मागणें करूं ना. हय जेजून मागणें करतना 17व्या अवस्वरांत आमी जुवांच्या अध्यायान आमी पळयता जेजून मागणें करतना बापा लागीं कशें मागणें केलें हांव आनी तूं एक एक जावन बरें आनी एक जायते तुवें म्हाका कोणाक दिलाय तांच्या खातीर हांव मागता. हय जेजून मागलें कोण त्या सताचेर भरोसो दवरनो ताजो मोग करता तांच्या खातीर जेजू थंय मागता. तर हांगासर आमी पळयता सेकंड तुमी विचारला क्वेश्चन तर देवाचो मोग करचो आमी कशें गे म्हणून सांगल्यार देवाचें मोग करचें आमी पळयता जेजून सांगलें जुवांच्या अध्यायांत जुवां पळयता जुवान सांगलां तुमी देवाचो मोग करतल्यार ताजी आज्ञा तुमी पाळटल्यात. हय जर तर एकलो सांगता हांव देवाचो मोग करता तर देवाची आज्ञा तो पाळना तर ताजे ते देवाचो मोग ना म्हणटा. हय देवाचो मोग करचें कशें म्हणून सांगल्यार ताजी ताजे उतार हय ताजे उतराचो मोग करचो ताजे उतार पाळचे ताजे उतरा प्रकार जिवीत जिवोवचें ताज्या वाटांनी चलचें ताज्या मेटांनी चलचें सतान चलचें उजवाडान चलचें सतान आनी ताका आत्म्यान ताका आराधन करचें. हे जावन आमी देवाचो मोग करता म्हणल्यार आमकां खात्री जाता दाखयता दाखयता हय दाखयता. हय तर हांगासर आमी पाटयव्या आमी हांगासर पळयता बरी खबर बरी खबर सगळ्या लोकांक आज एक बरी खबर आसा. देखून एक विशय सांगता ही बरी खबर कित्याक सर्गीत हांव संवसारी आयली. ही बरी खबर सर्गींतावन ह्या संवसारीक आयिल्ले उद्देश कितें म्हळ्यार फर्स्ट आमी पळयता देव जावन आसा मोग मोग हय देव जावन आसा मोग मोग. पूण आमी पळयता ही बरी खबर लोकांक कित्याक देव दिता गे म्हळ्यार देवान मनशाचो परिपूर्ण मोग केला. हय आतां आमी फर्स्ट पळयता देवान मनशाक ताचे सारकेसो रचलो आदामांक रचले देवान. हय तशेंच आदामांक ताका फावो ती संगातींनी देवान दिले दिलें दिवन तांकां सोबीत एक गार्डनान तांकां दवरलें ताणें देवान सोबीत गार्डन एदेन तोटान दवरलें आनी देवान तांकां एक आज्ञा दिली तांकां हें तोट हें बाग हें गार्डन तुमी काला करचे सांबाळूंक जाय गार्ड करचे जबाबदारी दिली राखाचे हें गार्डन तुमी काला करूंक जायचे सांबाळूंक जायचे राखूंक जायचे म्हूण सांगून हर एक दिसा देव तांकां येवन सांगाता मेळटलो देव तांचे सांगाता फेलोशीप करतलो त्या तोटान हर एक दिसा देव सर्गीन तावन देवून येतलो आनी तांच्या मदीं एक फेलोशीप फेलोशीप. आनी हांगासर आमी पळयता सैतान सर्पाचें रूप घेवन ह्या गार्डना भितर सरता आनी भितर येवन आमी थंयसर आमी पळयता आदाम आनी एवेक थंयसर तो फोटी दिता फोट सांगता
येवन दिसता हे वेगळो निसरता तुमी ह्या रुखाचें फळ खावन नजो घे म्हूण सांगणो आदामेन कितें जाप दिलें हें फळ केल्यार आमच्या वयर मरण येता म्हूण सांगणो पूण सैतानान ते एक फोट सांगली तुमी हें फळ केल्यार मरणान तुमी ससनाक जियेतात देवा भशेन जातात तुमी देवा भाशेन जातात हय ही फोटी तांणी केदां स्विकार केले गे आमी पळयता देवाचें सत तांणी मानून घेवच्या बदलाक सैतानाची फोटी तांणी स्विकार केल्ल्या बरोबर थंयसर आमी पळयता पाताक आयले पाताक आयले देव आनी मनशाचो संबंध थंय तुटलो हय वेगळो जालो हय देवातोन मनीस पयस केलो वेगळो जालो देवाची महिमा गेली हय तांचे तोन हय म्हण मदें पाताक आयलें मदें पाताक आयले देवाचे तितून मुसर तांणी तांचे ते मुस्ताकी ना म्हणल्यार तांकां गुंतून येतलें तांकां कित्याक म्हळ्यार वायट कितें म्हूण तांकां गुंतून येतलें वायटाच्या विशयान तांकां समजून येत नासलें हय केन्ना सैतानान येवन तांकां फटयलें गे तांकां डिसीव केलें गे सैतानान येवन तांणी ते फळ खावन देवाच्या आज्ञाक तांणी अविधेय जाल्ल्या वरवीं आमी पळयता देवाचो संपर्क तांकां तुटलो फेलोशीप तुटलो आनी थंयसर आमी पळयता देवाची महिमा तांचे तोन भायर सरली तांणी त्या तोटावन आमी पळयता गार्डनांतून तांणी देवान तांकां भायर गेले आतां हांगासर देवान कित्याक ही बरी खबर हाडली म्हूण सांगल्यार देव जावन असो मोगो देवान ताजे प्लॅन थंयच स्टॉप करूना देवान सबार जाणा प्रवादीन धाडले मनशा कुळाक देवा थंय हाडच्या खातीर फाटी हाडच्या खातीर ती महिमा परत्यान दिवच्या पसत देवान सबार प्रवादीन धाडले ओल्ड टेस्टमेंटांत देवान ताजे उपादेश दिले धर्मशास्त्री दिलो मोइजे मुखान धर्मशास्त्र दिलो पवित्र पुस्तक सांगता कृपा जेजू क्रिस्ता मारिफा दिले दोन्ही देवाचे गिफ्ट धर्मशास्त्री देवाचे गिफ्ट आनी कृपा जाल्यार देवाची गिफ्ट सोम्याची गिफ्ट कित्याक म्हळ्यार धर्मशास्त्र पाताक आमकां दाखयलें पातकाची वळख करून दिली आनी हें पाताक सवय आनी पातकाची शिक्षा आमकां कळीत केलें तूं पाताक करता जाल्यार मरताय तुका शिक्षा आसा पाताक कितें म्हणून आमकां कळीत जालें हें जावन अशें धर्मशास्त्र पूण देवाची कृपा बरी खबर कितें म्हळ्यार आमच्या पाताक दंपलें जेजू क्रिस्ता ते आमकां पथका तो सुटका मेळ्ळी धर्मशास्त्रान पथकाक सोडवण दिनातले टेम्पररी वचून बलिदान भेटयतलो दमतले पूण हांगा कितें सांगल्यार आमी पळयता कृपा आमकां संपूर्ण आमकां सोडवणी दिली सोडवणदार जेजू क्रिस्त सोडवणदार जेजू क्रिस्त येवन आमकां पथकातून संपूर्ण ताणें सोडवण दिली म्हळ्यार हे उतार म्हळ्यार बरी खबर म्हळ्यार आदावन येवेन होगडायल्लें तें बाग उगडायल्लें तें बाग ग्लोरी ऑफ गॉड रिटर्न टू दी अर्थ देवाची महिमा क्रिस्ता मारिफात आमी पळयता जुआंवचे अध्याय पयलो अवस्वर आनी चॅप्टर 4 आनी 6 वर्स आमी पळयता वळ 4, 5, 6 वळेंत आमी पळयता आमी ताजी महिमा देखली म्हणून सांगता वाश्य जॉन गॉस्पल अवस्वर 1 वर्स 4 to 6 ताचे तें जीव आसलो तो जीव मनशाक उजवाड जावन आसलो उजवाड काळोखान परजळटा पूण काळोखाक उजवाडा निमती दांपूंक जालें ना जुआंव म्हणल्यार एका मनशान मनशाक देवान धाडलो जुआंव उजवाडाच्या क्रिस्ताच्या विशयांत लोकांक कळीत करच्याक आयलो आपणा मारिपास समेस लोक उजवाडा विशयान आयकून पातयेवन दित म्हूण तो आयलो जुआंव तो उजवाड न्हय आसलो पूण जुआंव उजवाडा विशयांत लोकांक साक्ष दिवच्या खातीर आयलो खरो जाल्लो उजवाड ह्या संवसाराक येत जाय आसलो हो खरो उजवाड सर लोकांक उजवाड दिता खरो उजवाड ट्रू लायट केम डावन खरो उजवाड आतां आदामाचे न्ही हे वेवरी संवसारांत पाताक आयले पातकाचो काळोख आयलो पाताक म्हणलें काळोख हांगा आतां रूल करनासा ह्या संवसारांत पूण आमी पळयता जेजू उजवाड जावन आयलो बरी खबर जेजू हांव संवसाराक उजवाड जावन आसा जॉन 8:12 जेजू संवसाराक उजवाड जालो आतां पळयता आमी ह्या काळोखांत आल्या भुंयत बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार एक उजवाड आयलो सर्गिंतावन क्रिस्त उजवाड जावन ह्या संवसाराक आयलो आनी आमकां त्या काळोखांतल्यान ताणें भायर हाडलें मरणांतल्यान ताणें आमकां भायर काडलें आनी सेकंड बरी खबर आमी पळयता ग्लोरी ऑफ गॉड रिटर्न टू दी अर्थ देवाची महिमा आमकां सांडून गेल्ली देवाची महिमा तांणी वगडयली तांणी पत्कावरी आदावतान पूण क्रिस्ता मारिफात थंयसर आमी पळयता 14 वर्स वाचा तुमी 14 वर्ड उतार म्हणलो आमच्या मदें मनीस जावन जियेलो
आणि ताची महिमा आमी देखली ती ताची महिमा आमी देखले ती महिमा बापाच्या क्लस्पुताक असलेली महिमा जावन असलेली आणि पळयत हांगासर आमी पळयता ताची महिमा शीस म्हणटात जेजू पळयतना ताची महिमा आमी पळयली म्हूण सांगू ताची महिमा आमी देखली म्हूण सांगतात तर लायट आयलो बरे खबर संवसाराक सेकंड आमी पळयता मनशान ओगडयली ती महिमा जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां आतां परत मेळ्ळी हें जावन आसा गुड न्यूज जावन आसा हय देवाची महिमा परत्याक देवान देखून बरी खबर कितें म्हळ्यार देवान मनशाक सांडूना सांडूना देवान मनशाक निरंतर जावन देवान मनशाक सांडूना पूण देवान योजन केलें मनशान ओगडयलें देवान परत येवचें बाचावी ओगडयले ताणें पळयली. काळो कांतो जियलो शिरा पडलो ताजेर आमी पळयता येदेन तोट सुबीत आले पूण केदाला ताणें आविदे जाले की थंयसर आमी कांटे वाडले आमी पळयता हय त्या तोटा भितर तोंड हय पूण देवाचे प्लॅन कितले आसले म्हूण सांगल्यार बरें सुबीत प्लॅन आहले देवाचे योजन कितें म्हळ्यार देव जावन असो मोग खरो मोग आयलो देवून गुड न्यूज कितें म्हूण सांगल्यार देव असो खरो मोग सर्गीन जावन देवून आयलो जेजू क्रिस्तान मनीस जावन आयलो मनीस जावन आयलो मोग मनीस जावन आयलो आगापे मोग मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो देव मनीस जालो आमी म्हणटा तर ही जावन आसा बरी खबर सगळ्या लोकांक बरी खबर जावन आसा सगळ्या ह्या संवसारांत जल्मल्ल्या हर एका मनशा कुलाक एक बरी खबर आसा कितें म्हूण सांगल्यार जेजू सडवंदार जावन ह्या संवसाराक आयला देव मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला आनी देव मनीस जाल्लो उद्देश कितें म्हळ्यार म्हाका आनी तुका उजवाड दिवचे पासून आमेन म्हाका आनी तुका बाचावी दिवचे पासत म्हाका आनी तुका सासणीक जिवी दिवचे पासत म्हाका आनी तुका सर्गींचे राज दिवचे पासत देव मनीस जावन आयला ही जावन आसा बरी खबर आनी सर्वांक बरी खबर जावन आसा आमेन थँक्यू पास्टर आमच्या मध्ये आयचे जासरे टीम दिवन हें तुमी बरी खबरे विशयान तुमी सांगलें देवा तुमकां देव आनीक मुखल्या दिसांनी ह्या विशयान आमी आज सविस्तार ह्या विशयान तुमी आसरे टीव्हीन ह्या विशयान सांगायचें म्हणून आमी तुमचे विनय करता मोगाच्या आसरे टीव्ही वीक्षकांनो हे एपिसोड येवनच्या हप्त्याक मागीर परत मुंदरसिता तेजर मुसळ पळय आसरे टीव्ही वंदन तुमकां.